आम्ही हे भोमकार त्याच्यापासून खूप रडतात. आमका दुःख दिसता की रामाक तुम्ही मारलो आणि त्यांनी बळी घेतली म्हणून म्हाका सामके भल्यान दूख दिसले. अशें केन्नाच करूं नाकात. तुमच्या भुरग्या बाळांचो सांबाळ पळयात. खंय तरी आमी दुसरें पावल घेवन ज्या दुसऱ्या स्टेटीन जाता ते आमी त्या देशान वयता पळय तें दिसता. एका तेंपार हांव पळयता म्हज्या भुरगेपणान सुद्या जे आमी हिंदू क्रिस्तांव हेचेर भेदभाव करून नासतना आमी एका हितून चलताले. जेन्ना आमी इगोचेन देवळान मस्जिदान वयता तेन्ना भोंवताले आमकां बाबा येचो म्हणून. केन्नाच आमी हेल्लो भेदभाव करूंक ना. पूण तो आयज ह्यो पॉलिटिकल पार्टयो येवन आयज आमकां भेदभाव केला आनी जे गोंयान विसंडन करतात ते समापाक आमी आवाज उठयल्यार आमकां मारपेट करता. कोणाचे घेवन खावना, कोणाक रीण ना. रीण आहा धंद्याच्या बाबतींत, पूण बाकीच्या बाबतींत हांव कोणाक रीण ना आनी कोणाचे घेवन खावना, हेच्या फुडें घेवन खावचो ना आनी कोणाक नागोवचो ना ही देवा फुड्यान शपथ खाता. खूब जाण म्हणटात आतां पिशा काडटालो तो मारियान तेका हाली आनी कोण टार्गेट करतात. कितें तेच्यानी कितें उरलां 68 इयर्स तो ते जाणट्याक बीन मारशात, ते जाणट्याक बीन मारशात. आमी हात मारपाक जाय जाल्यार तेका आनी हात घालूं नाका. पूण तो आयज भायर सरला. इतल्या वयाचेर कित्याक भायर सरला तेका दिसता न्हू जे गोंयान चल्ला. तो म्हाका म्हणटा शंकर आयज जर सपोज हे सगळे काबार जाले जाल्यार फुडल्या पिळगेक कितें मेळटलें. आमी जे सूख भोगलां कितें ते फुडल्या पिळगेक मेळोंक जाय रे म्हणटा. बोबाड मारपाची प्रोटेस्ट उब रावपाची ती एज गेली. लूक एट हर एज. ते कडेन जाता जाल्यार कितलेशे यूथ आहाय आमगे गोंयांत तेंकडेय जाता. ही एज ते गेली घरा कडेन सुसेगाद बसपाची. आमी भोमकार हांगा जमलेले आसा की रामाक सपोर्ट करपाक. रामा आमच्या भोमकारा पासत आख्खे दिल्ली पासून वचून तेणें आवाज उठयलो आसा. ते रामान आमच्या पासत खूब खूब कश्ट केल्ले आसा आनी म्हणून आमकां खूब दुःख दिसता की रामान आमच्या पासत भोमकारा पासत दिल्ली पर्यंत आवाज उठयलो आनी आमकां दिल्लीक वचपाक पर्यंत तेणें आमकां साथ दिल्ली. दिल्लीक सुद्दां आपूण तुमकां वटतलो म्हणून सांगलेलें. पूण ते रामाचो तेंच्यांनी घात घेतलो. तो कित्याक घेतलो आनी कितें पासत घेतलो तो आमकां कांयच कळना. आमी हे भोमकार तेजे पासत खूब रडटात. आमकां दूख दिसता की रामाक तुमी मारलो आनी तेणी बळी घेतली म्हणून म्हाका सामके भल्यान दूख दिसले. अशें केन्नाच करूं नाकात. तुमच्या भुरग्या बाळांचो सांबाळ पळयात. फाल्यां भुरगे बाळ तुमचे कितें करतले आनी ना ते तुमकां फाल्यां कळचें ना. तुमी त्या पासत हांव सांगता तुमकां तुमी केलां पळय एकदम वायट केलां. तुमकां हेजी सुटका मेळची ना. हेज्या फुडें तुमकां हेजी सुटका मेळची ना. हे लक्षांत दवरचे. हे भोमकार रामाच्या फाटल्यान 7 दीस आहा आनी तेणें आमचे पासत कितकेशेच प्रोग्राम केले भोमकारा खातीर. भोमकारांनी तेका शाबासकी दिली आनी तेका देव बरें करूं म्हणटा. तो बरो जावं आनी तुमचे मदीं येवं. पण हे कडेन पळय घात घेतला तेजे भुरग्या बाळांनी सांबाळ करचो तेजो. तेजे भुरग्या बाळांक सांबाळ करचो. तेणें पळय हे कडेन पळय कोताक धाडला पळय तेंच्यांनी बरें आपल्या भुरग्या बाळांचो सांबाळ करचो. हे लक्षांत दवरचें. इतक्यान सांगून देवन सोंपयता. आज आमी हांगा जमल्याक रामाचेर जो सडनली अटॅक जालो ताचो निशेध करपाक आनी कॅम्पेन आसा भोमा आमी आतां सद्याक गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज जस्टीस फॉर रामा. आज गोंयभर रामाक सपोर्ट चालू आसा आनी गोंयच्या लोकांनी बरो सपोर्ट केल्लो आसा. पूण जो अटॅक जाला तो सडनली प्री प्लॅन अटॅक केला आनी सरकार म्हणटा कितें आमी मुळान पर्यंत वयतले पण अजून पर्यंत
कोण जो सूत्रधार आहा पळय ताका अजून तेणें धरुना. पूण रामाचें काम कितें आसलें गोंयभर एक सामाजीक कार्यकर्तो म्हणल्यार जे वायट गजाली घडटा तेन्ना धांवन वयतालो. इवन आमकां भोंकारान सुद्दां तेणी बरो तेंको दिल्लो की आमी बायपासान आमचें आंदोलन चलतालें तेका तेणी हांगासर हांगा येतालो आनी आमकां सपोर्ट करतालो. हांव सरकारा लागीं मागता की तेंच्यांनी बेगीन तो कोण मुळान पळय सूत्रधार आहा ताका आमच्या मुखार हाडचो. कोण तो मास्टर मायंड. देव बरें करूं. हॅलो, आमी ओमकार. आमकां खंयी कितें जावं पूण रामा पयलू धांवन येतालो आनी सगळे आमकां आदार दितालो. आतां तेका एकल्याक धरून ही कोणी सगळ्यांनी जमोन मारलो तेका. आतां आमकां आदार दितलो कोण? आतां आमच्या रामाक ज्या उर्जेन तुमी तेजी काळजी घेवन कोणी मारला तेका सोदून हाडून हे रामा उबो करूं जाय पयलू. जाल्यार आमचें कांयच जावपाना हांगसर. तुमी अशेंच आमकां काबार करताले गोंयकारांक. हे व्हडले तुमी एक जातात मारपी हाडटात आनी मारतात आमकां. रामा मारलो म्हणटा आमकांय मारलें. आतां तुमी आमकां इतलें मारलें आनी फाल्यां कितलें करताले? हेच्या फुडें तुमी निवडून येतले चलतना मारून उडयताले आमकां. गोंय काबार करून उडयताले. आमचे सगळे गोंयकार एक जावं जाय आनी ही रामाची चवकशी घेवन रामा बरो उबो करून आमचो फुडें निर्णय घेवंक जाय तुमी. आमी भोमकार आयज रामाक रेस्पेद दिवपा खातीर आयज आमी आमच्या राखणदाराच्या फुड्यान उबे आसा. आनी आयज रामाक होच राखणदार आमचो आसा तसो उबो करतलो ही आस्त बाळगिता. प्रश्न एका रामाचो ना. आयज गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा. रामा हो कसो तयार जालो गोंयांत? अशें आमी कितलेशे 100 रामा तयार जाल्ले आहा गोंयांत. कित्या खातीर? आपली पोट भरपा खातीर न्हू. आयज तर ह्या गोंयांत एक आस निर्माण जाल्या. खंय तरी आमचे गांव, आमचे दोंगर, आमची सगळी शेतां, आमची भाटां, आमचे आख्खे गोंय खंय तरी काबार जावपाच्या वाटेर आसा. तेका सांबाळटले कोण? हे सांबाळटले जाल्यार कोण? ज्यांच्या हातीन आमी दिल्ले हे गोंय काडून सांबाळपाक तेणीच आमचो घात घेतलो. आता रामा असले जर फुडें सरना आनी हे गोंया खातीर जर आवाज उठयना जाल्यार हांव विचारता गोंयकारांक, प्रत्येक गोंयकारांक जो आयज घरांत न्हिदला त्या प्रत्येक गोंयकाराक हांव विचारता, इतले जावनूय जर तो घरांत न्हिदला जाल्यार आयज हो संजय हे गोमच्या हेजेर धर्तेचेर उबे रावन तुमकां विचारता, तुमकां अशें जर आमचेर प्राण घालून हल्ले जावंक लागले आनी अशें जर आमकां भिवंक लागले, आयज दुसरो थ्रेटनिंग कॉल आमचे सपनेश शेलवेकर बाबाक येयल्लो आसा, अशें जर हे चालू उरलें जाल्यार आमची राखण करणारो कोण? आयज जर खरें सांगता 3 वर्सांक जर आमचो गांव हांगा उबो आसा जाल्यार हेजे सगळे श्रेय जे वयता जे हे राखणदार जे गोंयचे आमचे आसा, आमी आज दवरलेले राजकारण्याचेर. पूण हे गोंय राखप ह्या राजकारण्याकडे जावचें ना. आयज जे 100 रामा तयार जाल्या पळय, आख्ख्या गोंयांक आयज राम म्हणून भायर सरचें पडटलें. आयज रामाच्या रुपान जर सगळे गोंय गांवांत घरांच्यान भायर सरले जाल्यारच हे गोंय आमकां मेळटलें फाल्यां. प्रश्न आयचो ना. आयज जे आमी पळय हे गुलाम जाले राजकारण्याचे, जे राजकारण्याच्या पांया कडेन वचून पडटा, आयज आमच्या गांवांनूच आमी पळयता. अरे आमचो गांव आयज सगळो उद्ध्वस्त जावपाच्या वाटेर आहा, पूण खंय तरी राजकारण्याच्या भंयान, खंय तरी आपल्या पोटाच्या आशेन आयज एकूय मनीस भायर सरना. हेका खरीच काळजी आसा, ही आमच्या भोम गांवची तशी आमची गोंयची.
लास्ट पर्यंत आम्ही झगडटले. गोंया खातीर आमी आमचो आवाज सदांच आसतलो. आमी रामा फाटल्यान आसतले आनी प्रत्येक एनजीओच्या फाटल्यान आसतले. एक रामा म्हणजे एक रामा ना. रामा आनी हे सगळे एनजीओस मेळोन खंय तरी एक मूठ घट केल्ली आसा. म्हणूनच खरे हे आदार आसा आयज गोंयांत. नाल्यार हे राजकारण्यांनी आयज आमकां अक्षरशः सोंपयल्ले. रामा असले जर आयज प्रत्येक गांवांनी जर पावल मारून आपले आवाज दाखयना. एक रामाचेच नाव घेता हांव, कित्याक आयज नाव घेतलेले 100 जाणांक न्हेसचे पडटले. आयज ह्या धर्तेचेर कितलेशेच रामा तयार जाल्ले आसा गोंय राखपाक, आनी ते आमी अवश्य राखतले. तुम्ही आमकां कितलेय भिवपाची हे केली, कितले आमकां जर थ्रेटनिंग कॉल दिले, जाल्यार आमी जे भायर सरल्या ते आमचो जीव सोडून भायर सरल्या आनी ह्या गोंयांक आमी जस्टीस दिवनूच आमी मरतले. त्या खातीर सांगता, आयज प्रत्येक गोंयकारांक चिंतचें पडटलें. जी परिस्थिती आयज आमचेर येयली, आयज आमचें पोट भरलें, फाल्यां आमी जगतले कितले बसून जगोंक शकता. चड करून हांव युथांक सांगता, आयज जी आमची लढाई आसा, जे रामा असले आमी एनजीओ झगडटा कित्या खातीर की येणारे जो काळ आसा हे तुमकां भुरग्यांक जे गोंय आमचे पयलीं आसले आनी जसो आमी हांगा सुवास आनी जशें आमी जगताले ते जगणें तुमकां फाल्यां उरपाक जाय. ह्या खातीर आमी झगडटा. आयज प्रत्येक भुरग्यांनी आमचो साथ दिवचो पडटलो. आयज प्रत्येक कडेन हांव पळयता भुरगो खंयच नासता. हे राजकारण्यांनी तुमकां फूस लायिल्ली आसा. आयज प्रत्येक विचार करून पळया आमचें गोंय कशें आसलें. हो बारीक समाज हे गोंयचो खरो हकदार, तांकां आयज गुलाम करून दवरले राजकारण्यांनी. आज ह्या राजकारण्याच्या हातींतल्यान गुलामगिरी नष्ट करतले जाल्यार प्रत्येक गोंयकारान आयज उठचो पडटलो. प्रत्येक भुरग्यान आयज भायर सरचो पडटलो. तुमचें जगणें जर फुडें बरें जाय जाल्यार प्रत्येकान एकामेकाक साथ दिवन प्रत्येक मनशान आयज एकामेकाचो हात धरचो पडटलो. ही जी लढाई आमी सुरू केल्ली आसा, रामाच्या रुपान जी आयज एक मुवमेंट चालू जाल्लो आसा, तो खंय तरी बरे दिशेन आमचो व्हरोन आमी हें गोंय आमचें सुखरूप वाचयतले ही आशा बाळगुया. आनी हांव मागता हे देवा कडेन रामाक आमच्या आसा तसो बरो करता आनी आमच्या मदीं धाडचो म्हणून. हांव मागता आमच्या मदीं पिडोलबाई येयल्ली आसा, तेणें आमचे 2 शब्द आमकां सांगचे. आयज तुमचे मदीं येवन म्हाका बरें दिसलें. पयली पाट येयलां हांगा आनी जशें करून तुमी सांगलां चोय रामा तुमकां सगळे टायम आसतालो कितें प्रॉब्लम हो इशू जालो जाल्यार घेवपाक. सो बरें दिसलें आयकून की आयज तुमी येयले रामा खातीर आनी हे गोंयांत राखपा खातीर. आतां पयलें म्हणल्यार आमी हे कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट सगळे कडेन करीत नाय. एक जास्तीस दिवपाक रामा आनी नॉट ओन्ली रामा एसोले कितलेशे इशू आयज गोंया ओपन जाले. सो इफ यू कुड सी चोवपाक गेल्यार सगळे कडेन आयज जास्तीसा लागून गोंय रोटा. लॉ आनी ऑर्डर जी आहा ती कॉलेप्स जाल्ली आहा. होम मिनिस्ट्री आहा ती सारकी ना आनी आयज गोंयकारपण काबार जालो आहा. गोंयचो लोक जो आहा आयज रस्त्यार येता कित्याक तांकां न्याय मेळना म्हूण. जे कडेन तुमी वयताय तुमी चोवपाक गेल्यार एवरी इशू केन्ना सॉल्व जालो म्हूण मेळना कित्याक आमगेलो लॉ एंड ऑर्डर प्रॉपर ना. पुलिसांनी पयलीं सद्या चिंतपा जाय कित्या लागून हे इशू सॉल्व जायनाय. तुमको जायनाय, तुमको कॅपेसिटी ना आहा, बट हितून कितें जाता योर पावर्स आर यूज्ड बाय द हायर अप्स. ते पावर्स तुमगेले, तुमकां ती कोदेलां दिल्याय, तुमकां ते हाकीचे युनिफॉर्म दिलां हक्का पासून झगडपाक. लॉ आनी ऑर्डर तुमकां खबर आहा चड, प्रतीक्षाक दुसऱ्यांक कोणाक खबर ना तितलो तुमकां खबर आहा. तुमगे काम कितें तुमकां खबर आहा. आमी जाण एकल्यार रस्त्यार येवन सांगपा गरज ना हे होम डिपार्टमेंटाक तुमगे कायदो कितें तो तुम करपा कितें तुमगे भाशेन तुमी करपा जाय. आमी एक बोवाड मान भायल्या येवन एक आवाज काड गोंयकार म्हूण आमी दाखोवपा सोदताय बाबा तुम कितें कोताय तें तुम रॉंग कोताय.
जास्तीच दिवपाक जाय सगळ्यांक आनी तेका लागून आमगे हक्का पासत आमी आयज रस्त्यार येताय. वी आर नॉट प्रोवोकिंग एनीवन. आमी कोणा बद्दल हिंगा सांगो झगडपा म्हणून आमी आमगे हक्का लागून येताय. हो आमचो गोंयकाराचो न्हू. इट इज अ डेमोक्रेटीक रायट आनी सगळ्यांक रायट आहा आप आपणा गेले कितें आहा तें सरकाराक मांडपाक. बट जेन्ना सरकार हे 3 माकडा भाशी जाता, पेरो, इजडाम आनी ब्लायंड, कुड्डोय आसोता, बेरोय आसोता आनी उलोवपाक जायना. हेका लागून आमी जो आवाज काडटाय तो पावत जाल्यार खबर ना सरकारा कडेन. सो आयज एकट्या परिस्थिती चोवपाक गेल्यार रामाबाची चालू आहा. आमी आयज चोवपाक गेल्यार बेडार पळोवली हांवें. विदाउट जस्टीस आयज आमी आवाज करपाक गेले जाल्यार थ्रेटनिंग कॉल्स येताय. स्वप्नेशा जाल तेश कोन आयज स्वप्नेशा तर जाला आनी 10 जाणां रावता आसतले आम कॉल कोन थ्रेटन करपाक. बट वी आर फियरलेस. आमी जेन्ना बायस सोल्ल्याय गोंय सांबाळपाक आनी गोंयकारपण सांबाळपाक वी आर नॉट गोइंग टू बॅक आउट. रामायण तशेंच केलें. रामाकूय बी जायती थ्रेटनिंग कॉल येताली. रामाक येवन थ्रेटन कोण गेले. रामाचेर हत्या if you see the knives were bought, the chains were bought, the guns were there, but Rama back out जाऊना. रामा झगडलो, गोंय सांबाळपाक झगडलो. रामा केसो गरजू आपणागे घर दार बायल भुरग्यां सोड येन हे रस्त्यार येन झगडपाक कित्या लागून. हक्का जाण एकल्या हक्का लागून झगडलो. तेका गरज नासलोली. खूंय गेल जाल्यार रामाक सांगलो हा बाबा तू एक लागून हे रस्त्या लागून झगडो हो रस्तो तुका. बाबा हे दोंगरा लागून तू तर झगडो हो दोंगर तुका. बाबा आमगे हक्का लागून एक शेता लागून झगडो हे होच शेत तुका. नो, हे हक आमगेले आनी आमकां ते दिवपा जाय म्हणून झगडलो. आयज तेची परिस्थिती एसो जालो हा आनी आड बसयल्याय पुलीस स्टेशनार बोलतेच. आयज आमकां जास्तीच जाय आनी जास्तीच दिवपाक जाय म्हणून आयज आमी रस्त्यार येयले आनी हे प्रोटेस्ट आहाय ते चलताय आनी हे बंद जावपा नाय. नॉट अंटील एंड अनलेस तुमी जो कोण मास्टर माइंड आहा आमी परतून रिपीट करता. दिस इज अटेम्प्ट टू मर्डर. हे आहा ते अटेम्प्ट टू मर्डर. आयज जीव वचपाक जातालो सो आमी रावपा नाय तेगे जीव वचपुचान आनी आमी तेगे जीव घेवपाकूय दिवपा नाय. सो आयज जे अटेम्प्ट टू मर्डर तुमी केलो आहा हे तुमी क्लोज लायन कोण मास्टर माइंड तेका धरून हाडून आयज हेजेर काबार जावपा ना की फोन मांदोवी मारलो, फोन जुवारी मारलो, आनी कोणा तोड्या मारलो, बांयद मारलो, दोरया मारलो हे आमकां सांगनाकाय. हे तुम हुयसोन कितकोन काडपाक जाय ते. IPS ऑफिसर्स बसलो हाय मरे, हाय रँक ऑफिसर्स. तुमको सॉल्व करपा जायना जाल्यार आमको जातोले. सगळे गोंयकारां खबर आहा कोण आनी कितें कात तो. तुम आमको सोन ओपन करपाक सोदताय आम सांग म्हणून सांगताय. हे बीजेपी आहाय ते देखून लिडर सांगताय आम सांगपा जाय. तर तुमगेले होम मिनिस्टर कोत कितें आम सांगपा जाय. हो कायदो होम मिनिस्टर गेलो सोदून काडपाचो आनी कोण मास्टर माइंड तेका मुखार हाड दाखोवपाचो. थँक्यू. नमस्कार, तनुज अडवणपालकर. आज या बॉम्बाच्या धर्तरेत सर्वप्रथम म्हणजे माया आदिशक्ती महामाया देवी सातेरेक पाया पडटा. तसेच जागेकराच्या या स्थानार आज आम्ही सगळे उभे आहोत. सर्व मंगल्ये मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्ते. हांवें कित्याक म्हणा देवी आदिशक्तीचे हे दिवस चालू आहा, नवरात्र चालू आसा आनी मोठ्या प्रमाणात
आदी शक्ती हांगासर उभी आसा, तांकांय हांगाच्यान प्रणाम करता. रामाचेर जेन्ना अटॅक जालो, मोठ्या प्रमाणात गोंयांत आमगेल्यो आवयो उब्यो रावल्यो. कारण कित्याक? कारण रामा तांकां आपलो एक पूत कसो दिसता आनी त्या पुताच्या आंगार जे घावे पडल्या पळय ते पळोवन आनी आयकून काही लोकांनी स्टोरी सांगल्यो. थोड्या काही आवयंक दृश्टी पडना दिसना तांकां. जेन्ना तांकां ह्यो स्टोरी सांगल्यो, गजाली सांगल्यो रामाच्यो, त्यो ढळढळ्या रडटाल्यो. म्हाका दिसता संपूर्ण गोवा आनी संपूर्ण गोंयच्यो म्हजी शक्ती आवय म्हगेली सगळ्या देवळांनी हांवें अशें आयकलां की लोक वचून वचून गाराणी घालता की म्हाज्या रामांक बेगिना बरें करा म्हणून. आनी सेम टायम हे सांगणें तातूंत अजून एक एडिशन जाता. कितें खबर आसा की जो कोण तुम्ही आता दल्ला कोणाक तरी सुपारी घेतला ताका दल्ला, पण सुपारी दिणारो जो कोण आसा पळय ताका अजून धरुना. म्हणून सगळ्या गोंयच्या देवळांनी गाराणी चालू आसा की जो सुपारी दिणारो आसा पळय ताका धरा म्हणून. आता सुद्दां आमची आवय आनी आमगेलो कोण उलोवन गेलो बाब, आनी आमची एकमेव मागणी आसा, गोवा शांत रावचो ना जो पर्यंत रामाचो जो खरो मारेकारी आसा. हांव मारेकारी मुद्दम म्हणटा, कित्याक खबर आसा मारला ताका न्हय, मारला ताणें ताची गजाल उलयना, ताका धरलो, पण जो लास्ट पॉयंटाक जो बशिल्लो आसा पळय ताका धरपाची गरज. आनी हांव पयर खंय तरी गेल्लो, हांवें तुमकां सांगलां परत हे रामांक जे मारल्या पळय ताजे धागे दोरे मुख्यमंत्र्याच्या पांया पर्यंत पावता. आनी हे आयकल्या नंतर सगळ्या गोंयकारांक दिसता मुख्यमंत्रीन दिली काय सुपारी, आनी मुख्यमंत्रीन त्या पद्दतीन प्रूफ करपाची गरज आसा की इट इज नॉट मी अमूक म्हणून. आमकांय वायट दिसता की मुख्यमंत्र्याचें नांव घेतल्या नंतर शेवटी ही इज द फर्स्ट सिटीजन ऑफ गोवा. हें अशें जावचें न्हय. तो सांगपाचो हेतू अशें आसा की ह्या भोमा गांवा खातीर रामान कबाड कश्ट केले. जितल्या मेहनतीन जितल्या ताकदीन आमगेलो संजय बाब लढलो, आमच्यो सगळ्यो ह्यो उबे आसा ते जाणटे लोक लढले, ते आवयो लढल्यो, त्याच ताकदीन आमगेलो रामा लढलो. एक एसटी भाव आमगेलो ताजो सदैव प्रयत्न आशिल्लो की म्हज्या एसटी समाजाचेर केन्नाच अन्याय जावचो न्हय किंवा अत्याचार जावचो न्हय. आनी ताज्या खातीर म्हज्या आंगार जे तांचेर जे कितें वायट येतले ते म्हज्या आंगार घेवपाची ताकद आसा. आनी ते रामान जे लोकांच्या एसटी समाजाच्या आंगार येवपाचे आशिल्ले ते ताणें आपल्या आंगार घेतले. हो गोंयचो पूत रामा ताणें दाखोवन दिले की म्हज्या आवयच्या म्हज्या बापायच्या आंगार येतले पळय ते हांव घेतलो. आनी आज तो हॉस्पिटलांत थंय न्हिदला. आनी ही कृपा दृश्टी दाखयल्या गोंयच्या सरकारान. हांव गोंयच्या सरकारान मुद्दम म्हणटा, कारण काल एका बऱ्या आमदारान कितें तरी एक स्टेटमेंट दिलो, तातूंत म्हाका रिपीट करपाची गरज ना, सगळ्यांक खबर आसा. ताणें आपल्या तोंडांच्यान उद्गार काडले आनी सगळ्यांनी पळयल्यात आनी आयकल्यात सुद्दां. म्हाका दिसता हे इतलेशे कुसकूट पुरो आशिल्लें. काही प्रमाणात कशें आसा न्ही की खंयसरूय देशान कितें जालें न्हय, हांव जशें लास्ट टायम म्हणिल्लें हांवें, मणिपूर बायलांचेर अत्याचार जाले पळय, 800 दिवस पर्यंत आमगेलो प्रायम मिनिस्टर थंय पावोकूच ना. पण सगळ्यांक एक गजाल हांव मुद्दाम सांगता हांगाच्यान की देशान खंयच्याय कानाकोपऱ्यान जर कितें जालें जाल्यार इन्फॉर्मेशन जे आसा पळय
आणि तुगेलो CID रिपोर्ट म्हणटा पळय, इंटेलिजन्स रिपोर्ट म्हणटा पळय, हांव CID म्हणिना, इंटेलिजन्स रिपोर्ट प्रायम मिनिस्टराक भारताच्या आणि होम मिनिस्टराच्या टेबलार पयलो रिपोर्ट वता आणि डेली बेजीस वता. आणि प्रायम मिनिस्टर थंय पावना, हालींच पावले, ते बीन उद्घाटन करपाक एका फॅक्टरीचें. आणि ती फॅक्टरी कोणाची ते आमकां खबर आसा, हो विशय सायडीक दवरया. तशेंच जेन्ना रामाचेर अटॅक जालो, म्हाका दिसता विदीन 24 hours CID रिपोर्ट मुख्यमंत्र्याच्या टेबलार पावलो आसतलो. अजून पर्यंत मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसांच्यान जाग येवना आमकां. फक्त मुख्यमंत्री सांगता आपूण तुम्ही भिवपाची गरज ना, जे कितें आसा तें आपूण करून दाखयता म्हणून. आमकां बेगिनात बेगीन रामाचो जो खरो बिहायंड द कर्टन जो उबो आसून जावो मारेकारी आसा पळय, ताका धरपाची गरज आसा काय ना? बेगिनात धरपाची गरज आसा. आणि आज या बॉम्बाच्या धर्तरेर, बोमा म्हणजे सादो सुद्दां गांव न्ही, वो इल्लोसो गांव जावं पणजे आमकां व्हडली सिटी दिसता, पण हांगा जे ताकदवान आसा पळय, देव जो ताकदवान आसा पळय, तसो आनी खंय पळोवना हांवें. म्हज्या दोळ्यान हांवें म्हजी माय सातेरीचें हांवें देवूळ पळयलां भितर. अंदाज करा, ती रोयण वाडत वताली, हांगासल्या लोकांनी उबे रावन देवीक फक्त रिक्वेस्ट केली, माते की तुगेली रोयण खूब फुडें वता, वयर वता, देवूळ आमकां एक वेळ ताजो शिखर आमकां काडचो पडत काय. आणि देवीक सांगणें केल्या नंतर ती रोयण वाडना जाली. अंदाज करा, हांगासर जितली आमगेली आवय आनी भयणी आसा, बापूय आसा, म्हणजे आमगेले सगळे पिता पुत्र म्हणजे सगळे आसा हांगा, तांच्यांनी जर हांगा सांगणें केलें न्हय जाल्यार मरे बरो जो कोण व्हडलो आपल्या जिवाक लिडर समजता पळय, आमकां सगळ्यांक एक दीस माती मोल जावपूच जाय. पण छिन्न विछिन्न स्थितीन मरे तांगेली माती मोल जातली. आणि हे तुम्ही कोणीच अपेक्षा दवरची न्हय. आमी केन्ना कोणाचें वायट मागू ना, आमी सदैव देवा कडेन देवी कडेन मागला, देवी म्हाजे माते बरें कर, सगळ्यांचें बरें कर. पण बरें करता आसतना जो कोण मनीस बरें करता ताका जो आडवा येता आनी बरें करून दिना, तेन्ना मात तूं दुर्गेचें रूप घे, कालिकाचें रूप घे आणि ताका थंयसर फाडून काड. हे आमचें मागणें. आणि माते कडेन आज मागता ह्या सातेरी देवी कडेन म्हजी हांव, माते हे एक तुजो सादो भुरगो हांगाच्यान मागता, संपूर्ण गोंयांक आणि ह्या जगाक दाखोवन दी की तू खरीच माया, आदिशक्ती, आणि दाखय जे कोणी अत्याचार केल्या आणि हाज्या फुडें ऍक्टिव्हिस्ट जावं गोंयकाराचेर जो प्राणघात हल्लो करपाचो जो यत्न बाळगून आसा ताका माते पळोवन घे. आणि मागता सगळ्यां कडेन तुम्ही सगळी ज्या पद्दतीन रामा खातीर जे आज उबे रावले, रामा एक आमी म्हणा की एसटी समाजाचो भुरगो सदैव लढो दिला, आणि रामाचेर अटॅक म्हळ्यार आमचेर अटॅक, आणि आमचेर अटॅक म्हणजे हिंदू धर्माचेर अटॅक. आज जेन्ना हिंदू धर्माच्या छातीचेर जे कोणी पांय दवरला ताका देव पळयतलो आनी ताका देवी पळयतलो. फक्त इतलेंच मागता, रामाक बेगिनात न्याय मेळपाक जाय, आणि ताजो जो खरो मारेकरी आसा तो लोकां म्हऱ्यान सरकारान हाडपाची गरज आसा. आणि हे कार्य कोणाचें, कोण जो आसा पळय ताका सोदून काडपाचें कार्य आमचें न्ही. आमी थंय पुलीस नेमल्या, सरकार नेमल्या, आणि सरकाराक सांगला की बाबा त्या पुलिसां कडल्यान तूं कार्य करून घे म्हणून, आमकां सांगू नाका सोदून काड म्हणून. सारकें नाय? तो सगळ्यां कडेन मागता तुमी हांगासर ज्या पद्दतीन रामाच्या खातीर जो मोग दाखयला, आनी तुमी सगळे जाण जे हांगासर आयले तांकां खरेंच धन्यवाद करता, आनी देव बरें करूं. तुमच्या समोर मार्ग गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज हो आमी एक धाकटुलो ग्रूप करून हाडलेल्या कडेन आहा, आनी आमी एक जस्टीस दिवपाक, न्याय दिवपाक आमच्या रामाक जो तेजेर हल्लो जाला, आनी हो हल्लो जावन आहा जो मारेकार आयज तो मरनासलो, आयज वावटोन आयज हॉस्पिटलान.
आनी अहें रामान कांय चोरयो करूंक ना, रामान कोणाक नागोवंक ना, रामान कोणाक मर्डर करूंक ना. जे गोंयांक लागून आनी गोंयकारांक लागून पळय तो आवाज उडयता, तेका लागून जे गोंय सरकाराक आनी कोणाक पळय दूख लागता तेका लागून आयज तेका मारलो. आनी तोच आयज हो चळवळ वयर पावल्या आनी गोंयकार एकलो गोंयकार उठला जो भेदभाव कोन्नासतना धर्म पळयनासतना आयज कोणाचे आवाज जाल्ल्या कोणेन हा तेका लागून जे इन्व्हेस्टिगेशन करतात आनी तोच सरकाराक ही भिरांत लागलेल्या कोणेन जायते तेणी डायवर्ट करपाक प्रयत्न केले. पूण राती आनी एक व्हडलो प्रयत्न केलो की आनी एकले एक्टिविस्ट पाव धमकी दिवन सारकी ओपन धमकी दिवन आनी ते जाण आमी आनी तेजेर हें करतले म्हणून ते दाखयलें तेणी की आपण ह्या पार्टीची हो बीजेपीचे मनीस हो कार्यकर्ता धमकी दितात. सो म्हाका दिसता ही चुकीची गजाल. अहें जे आमचे गोंयचे गोंयकार शांततेन आसले आयज खंय तरी आमी दुसरें पावल घेवन जे दुसऱ्या स्टेटीन जाता ते आमी त्या देशान वयता पळय तें दिसता. एका तेंपार हांव पळयता म्हज्या भुरगेपणार सुटया जे आमी हिंदू क्रिस्तांव और हेचेर भेदभाव करून नासतना आमी एका हितून चलताले. जेन्ना आमी इगोर्जेन देवळान मस्जिदान वयता तेन्ना कोताले आमकां बाबा येचो म्हणून. पूण केन्नाच आमी हेल्लो भेदभाव करूंक ना. पूण तो आयज ह्यो पॉलिटिकल पार्ट्यो येवन आयज आमचो भेदभाव केला आनी जे गोंयान निसंडन करतात ते समापाक आमी आवाज उठयल्यार आमकां मारपेट करता. सो हांव गोव्हर्मेंटा कडेन मागता, तोहेच पुलिसी कडेन मागता, जे आमचेर पळय अत्याचार जाता ते बंद करचे. आमी तुमचेर कांय हें करिना. जे तुमी पळय डिस्ट्रॅक्शन करतात आमकां नाका आसलेल्यो पळय वस्तू हिंगा आमकां दाखयतात गोंय काबार करपाक तेचेर आमी निशेध करतात. तुमकां निवडून धाडले आमी गोंय राखपाक, गोंयकारांक राखपाक, नो आमचो बियाड करपाक. तेका लागून जी पळय तुमी आमचेर पळय हे हल्ले करतात आनी त्रास करतात ते ना करचे आनी पुलिशेन हेचेर दखल घेवची. आनी जो रामाच्या हत्या केल्या हेचेर सॉरी हत्या म्हणटा रामाचेर पळय हें केला अटॅक केला तेजो मास्टर माइंड कोण आहा तो आमच्या बेगीनल्या बेगीन हाडचो समोर हाडचो. कित्याक ना तर गोंयच्या कोनशांनी पळय अहे लोक हे करतले आनी मागीर फुडें कितें जाय पळय तें आमच्यांनी सांगूंक जाय. देव बरें करूं. आता मागता आमच्या गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज हाजे जे कन्व्हेनर आसा बाब शंकर पोलची तांचे कडेन मागता की 2 उतर. माझे नाव शंकर पोळजी आणि आम्ही आयज भोमा गांवांत नागझर हांगासर येयले. रामाचेर जो अटॅक जाला त्या अटॅकाचो निशेध करपाक आयज नागझर गांवांच्या लोकांनी स्पेशली आमच्या संजय नायक बाबा म्हटलें की आमी आयज नागझरी मिटींग घेवया म्हणून आनी हेचो निशेध करया. आमी सगळ्या गोंयकारांक वेलकम करता. रामाच्या ह्या मुद्द्याचेर ज्या जाग्यार तुमकां मिटिंगे लावपाचे आहा ते मिटिंगे लाया आनी आमकां सांगा. आमी जर उपस्थित आहा जाल्यार आमी शुअर येतले म्हणून तुमच्या गांवांत ते मिटिंगे अटेंड करपाक. कित्याक आयज जो अटॅक जाला हो रामाचेर अटॅक जावंक ना. आयज हो जो अटॅक जाला हो जाणा एका गोंयकाराचेर अटॅक जाला. तुमकां हांव याद दिवपाक सोदतां सांग्या अमिताचेर अटॅक जालो हो सुद्दां आमचो एक गोंयकार. कितें पुलीस प्रशासन थंड. तेच्या उपरांत तेच्या पयलीं नारायण नायकाचेर चिखले अटॅक जाल्लो. कोणाडकर म्हणून पंच आहा तेचेर अटॅक जालो. विलास मेतराचेर दिसा धवळे तेका मारून उडयलो. दिसा धवळे अटॅक केलो आनी मारून उडयलो. फादर बिस्मार्क कसो मेलो तो आमकां खबर आसा. आयज मेरेन गोंयचो लोक फादर बिस्मार्का खातीर न्याय मागता. जेन्ना जेन्ना असले प्रकार घडटात त्या टायमाचेर फादर बिस्मार्काचो उगडास हो येतात. कित्याक तेचोय असोच घात घेतलो फादर बिस्मार्काचो. रामा काणकोडकराचेर कसो अटॅक केलो तो आख्ख्या गोंयकारांनी पळयलो आनी असो अटॅक केन्नाच खंयच्या एक्टिविस्टाचेर जावन नासलो. सांगून मारलो तेका. मारलो तो मारलो रे. आमच्या तोंडाक शेण फुसलें मरे. मारलो तो मारलो तोंडाक शेण फुसलें. दाखोवन दिलें की तुमी जर उलयशात जाल्यार तुमची ही परिस्थिती जातली म्हणून. कितें पूण आमी भियाता. घरा कडेन आईक एकूच सांगला हांव जर घरा कडेन पावूंक ना आनी मडें जर येयलें
जाल्यार म्हाज्या मरणाक सगळो गोंयचो लोक येतलो म्हणून इतले हांवें उलोवन ठेयला. 7,000 व्हिडिओ काडल्या आणि 7चे 7,000 गोंया खातीर काडले आणि शंकरपुळजी गोंया खातीर म्हणून काम करता. आई घरा कडेन सांगून ठेयला की हांव जो आयज भायर सरला कितें तो ह्या गोंया खातीर भायर सरला म्हणून. आयज जी रामाचेर परिस्थिती येयल्या ती सगळ्या एक्टिविस्टांचेर परिस्थिती येवपाक शकता, तुमच्या भुरग्यांचेर येवपाक शकता म्हणून आयज आमी भायर सरले, रामा खातीर म्हणून भायर सरले. पूण हे बाकीच्या आनी खंयच्याच गोंयकाराचेर येवपाक जायना ही आमची मागणी म्हणून आयज आमी ह्या अन्याया विरुद्ध आवाज उठोवपाक भायर सरले. काल राती आमचो एक बरो नामांकीत एक्टिविस्ट जो आमचे गोंयचे जागे वाचोवपाक भोंवता, परत परत तुमकां जागृत करता, ह्या बोमा गांवांत सुद्दां येवन गेलो, सांगून गेलो तुमकां की हे आयज आमचे डोंगर शेतां रानां न्हंय बांय झरे कशे काबार करतात. तेका काल धमकी दिली, तो कोणाच्या वाटेक ना. कितें सत्य आनी तथ्य उलयता. कोण? स्वप्नेश शेल्लेकार, कोणाच्या वाटेक ना. आणि हांव एक तुमकां सांगपाक सोदता, आमचे जे बरे एक्टिविस्ट आहात न्हू हे कोणाच्या वाटेक ना आणि कोणा वांगडा तेंची पर्सनल दुश्मनी म्हणटा ती ना. कितें अशें रस्त्यार कोणा वांगडा झगडी केली, किल्लेस केलो, कोणाक फोन करून धमकी दिली, एक्सटॉर्शन केलें, तसले आमच्या मदीं एक सुद्दां एक्टिविस्ट ना. म्हणून आयज एक्टिविस्टांना काम करपाक बरें दिसता. कितें हांव एक एक्सिडेंटल एक्टिविस्ट, म्हाज्या आंगान हे गुण नासलेले, म्हाका उलोवंक सुद्दां कळनासलेले. 2021 भायर सरलो, फकाणां करता करता व्हिडिओ काडले, फकाणां करून कितें करता करता सिरियस जालो. विचार येयलो मनान, जर सपोज लोक म्हाजे आयकतात आनी हांव जर 4 उतरां उलोवन जर कोणाचें बरें करपाक शकता जाल्यार फुडें सरया म्हणून लोकांनी साथ दिलो. कितें तुमी एक्सेप्ट केलो म्हणून आयज हांगासर उबो रावन उलयता. हो परिणाम खबर नासलो म्हाका असो मार बीन पडटा म्हणून खबर नासलो. कितें आयज रामांक पळोवन घरा कडली भिवपाक लागली. हांव कोणाक भियाना, कोणाच्या बापायचें खावंक ना, हांव कोणाक भियाना. कितें हांव म्हाजेर जे आसा हात घालचे 10 फावटी चिता हांव शंकरपुळजीचेर. आनी बाकीचे आतां परत सांगता, शंकरपुळजीचेर न्हू बाकीच्या एक्टिविस्टांचेर हात घालचे पयलीं आमकां क्रिमिनल जावपाक लावं नाका. आमी जर एक्टिविस्ट जावपाक शकता जाल्यार आमी क्रिमिनल सुद्दां जावपाक शकता. हे उगडास दवरा. जे कोण हात घालूंक सोदता तांकां सांगता, आयज हो एक्टिविस्ट हो झगडटा कित्याक झगडटा तर आयज ईच एंड एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सी इश्यू हा. सगळे आमदार फेल जाल्लेले आसा, आयज जे रुलिंगात बसलेत सगळे फेल जाल्लेले आसा, मंत्री फेल जाल्लेले आसा. मेरे फेरी बोट सुद्दां घातलेले, फेरी बोट सारखी चलना. कसली कामां करतात रे, तुमच्या करप्शनाचेर आमी उलयता मरे, तुमच्या करप्शनाचेर उलयता. तुम्ही डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जे डिस्ट्रक्शन केलां तेचेर आमी उलयता. आयज सांग्यार तुम्ही पाड घालपाक सोदतात न्हू तेचेर आमी उलयता. आयज बेळावली तुम्ही पाड घालपाक सोदतात तेचेर आमी उलयता. कोडार गांवांत तुम्ही कितें करपाक सोदतात तेचेर आमी उलयता. मुर्मुगांवान आनी वास्कोन जो कोळसो हाडून लोकांक कॅन्सरान मारून उडयता तेचेर आमी उलयता. असल्या प्रोजेक्टांचेर आमी उलयता. आयज इरिगेशन कमांडातले जागा आमचे कितें उदका पाणयेचे जागा तुम्ही काबार करून कसिनो लॉबीक दिता म्हणून आमी उलयता. तुम्ही आयज जे कसिनो लॉबीक जे माथ्यार बसून दवरले न्हू तेंच्या खातीर आमी उलयता. कितें आयज तुम्ही जे अक्षरशः गोंय आमचे डोंगर आमची रानां शेतां पुरून तुम्ही मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, दोंगरांचेर मेगा प्रोजेक्ट येता. कितें रे तेचेर आमी उलयता. भुतानी असले प्रोजेक्ट येता म्हणून आमी उलयता. आमी जे एक्टिविस्ट आयज भायर सरले, कोण टाइमपास करपाक भायर सरना, सगळ्यांक काम धंदो आसा. दिसाक 250 किलोमीटर ट्रॅव्हल करता आणि त्या कामाक वचून येवन एक्टिविजम करता. रस्त्यार लॉयटा काम जायना जाल्यार रस्त्यार कित्याक खोटो पडला तो विचारता आणि ते काम करून घेता. ही कापासतात ह्या एक्टिविस्टांची, ह्या एक्टिविस्टांची. हांव पयलीं व्हिडिओ काडटालो आणि व्हिडिओ काडून एक्टिविजम करतालो आणि म्हाज्या पद्दती एकटोच करतालो. हो रामा मेळ्ळो आणि म्हाका तुमच्या मदीं हाडलो तेणे. ह्या रामान म्हाका गोंयकारांच्या मदीं हाडलो आणि लोकांच्या मुद्द्यांचेर झगडपाक प्रेस कॉन्फरन्स म्हणून कितें आसता तो उबो केलो. म्हाका हें खबर नासलेलें, खरें सांगता. कित्याक ह्या सोशल लायफान हांव केन्नाच नासलेलो. आयज जे आमी सगळे एक आहा कितें तांकां रामान एक केल्लेलें आसा आणि रामान आमकां लॉजिकल एंडाचेर कशी केस पावोवपाची तें आमकां शिकयल्लेलें आसा. हांव तेची तो न्हिदला म्हणून स्तुती करिना. देवा फुड्यान आसा, सत्य उलयता. मदीं मदीं केन्ना भारूय येता म्हाजेर, हांव कितें उलयता तो म्हाकाय खबर नासता. आनी हांव ज्या जाग्यार उबो रावता न्हू फुडें हांव कितें करपाचो आहा न्हू तेंच म्हाका खबर नासता. सो म्हाजें हिसपान जालें राखणदाराच्या खंयच्या तरी राती हांव झपाटलोलो आनी तो राखणदार म्हाज्या आंगान येयलो आनी हांव हें आयज करपाक पावला. कितें कसली अपेक्षा ना, चाराण्याची अपेक्षा ना, कोणाचें घेवन खावंक ना, कोणाक रीण ना. रीण आहा धंद्याच्या बाबतींत, पूण बाकीच्या बाबतींत हांव कोणाक रीण ना आनी कोणाचें घेवन खावंक ना, हेच्या फुडेंय घेवन खावचो ना आनी कोणाक नागोवचो ना ही देवा फुड्यान शपथ खाता. खूब जाण म्हणटात आतां पिशा भाटकार रावता मारियान तेका हाली आनी कोण टार्गेट करतात. कितें तेचे आनी कितें उरलां.
68 इयर्स तो ते जाणट्याक बीन मारशात आमी हात मारपाक जाय जाल्यार तेका आनी हात घालूं नाका पूण तो आयज भायर सरला इतल्या वयाचेर कित्याक भायर सरला तेका दिसता न्हू जे गोंयान चल्ला तो म्हाका म्हणटा शंकर आयज जर सपोज हे सगळे काबार जाले जाल्यार फुडल्या पिळगेक कितें मेळटलें आमी जे सूख भोगला कितें ते फुडल्या पिळगेक मेळोंक जाय रे म्हणटा हे डोंगर फुडल्या पिळगेक मेळोंक जाय हे न्हंय फुडल्या पिळगेक मेळोंक जाय हे झरे बांय ही शेतां फुडल्या पिळगेक मेळोंक जाय रे म्हणून आपूण उलयता म्हणटा कितें आयज त्याच्या वयाचे जे लोक आहा ते जायना रे पांय दुखता धोपरा दुखता तकली दुखता म्हणून कंप्लेनी करता पूण आयज हो जाणटो भाटकार आमच्या बरोबर सदांच आसता हांव सदां फुडें सकाळीं गेलो काय पयलीं तेका सदयता आयज रामाक 10 दीस जाले दिसता एटॅक जावन आयज सगळीं जाणां आमी डेली भायर आसा पिशी खंय भोंवतात सारकी कितें आमकां म्हणजे आमी आमचें डायरेक्शनूच चेंज जालेले भशेन कितें हांवें व्हिडिओ आमी काडूंक ना कसले मेन मुद्द्यांचेर हालीं उलोवंक ना 10 दीस अशें हांवें केन्नाच करूंक ना हांव दिसाक 3-4 तरी घालता व्हिडिओ काडटा आनी मुद्द्यांचेर म्हाका एक व्यसन कशें लागलेलें आहा तें सो आयज जे एक्टिविस्टां कडेन जे जाता हे गोंयकारां कडेन तुमच्या कडेन जावपाक टायम लागतो हांवें तुमकां सांगलां कितल्या जाणांचेर जालां तें आनी राती स्वप्नेशा कडेन कितें जालां तें सांगलां सो आयज हे बुरशे राजकारणाक आमी बळी पडया नाका हांव म्हाज्या एसटी समाजाक उलो करता म्हाजो रामा एसटी समाजांतसून येता आनी हेच्या पयलीं एसटी समाजान 2 भुरग्यांचे बलिदान दिल्लेले आसा दिलीप आनी मंगेश बाळ्ळी आंदोलनाक हे 2 भुरगे शहीद जाले सो आमकां परत आनी खंयचो रामा आहलो भुरगो आमकां शहीद करून दिवपाचो ना म्हणून जर तुमकां सपोज रामा आहले जर एक्टिविस्ट गोंयांत जाय आनी बाकीचे एक्टिविस्टांक तुमकां उलयलेले जाय जाल्यार तुमकां भायर सरचें पडटलें आनी ह्या सरकाराक प्रश्न विचारचो पडटलो की बाबा रे हे सगळें हें चल्लां तें कितें चल्लां काय म्हणून आयज सरकाराची परिस्थिती आहा की आयज लॉ एंड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्लेली आनी हांकां कंट्रोल करपाक जायना आनी फक्त खुर्चेर बसतात सूट घालतात भिवपाची गरज ना भिवपाची गरज तोंड पेसतात नुस्तें लज दिसपाक जाय रे तुमकां जे गोंय राखपाक तुमकां आमी हाडलेले निवडून हाडलेले तेच गोंयचे घट्टाण निसंतान तुम्ही करपाक उठले तेच गोंयचे घट्टाण निसंतान करपाक उठले अरे दोळ्यान दूख येना एक ल्हान भुरग्याचेर रेप जाता तेन्ना दोळ्यान दूख येना एक ल्हान भुरग्याचेर 2 वर्साच्या भुरग्याचेर मोलेस्टेशन जाता तेन्ना दोळ्यान दूख येना रे आक्षिणेतान सेल्फ एक्सिडेंटान होणक्यान पडून लोक मरता तेन्ना आनी हांसून भाशणां दितात रे लज दिसपाक जाय रे तुमकां लज दिसपाक जाय राजकारणी म्हणपाक तुमकां लज दिसपाक जाय आनी खंयच्या तोंडान आनी उलयतात आनी खंयच्या तोंडान आनी धमके दितात रे कितलोय आवाज दामपाचो प्रयत्न करा हो एक्टिविस्टाचो आवाज आता हे केले मरे रामांगणाचा भोगा कर्माची फळां आता याच्याकून 10 पटीने आवाज जातलो आणि डेली आवाज जातलो अख्ख्या गोंयान आवाज जातलो गांवांनी आवाज जातलो रामा काणकोणकर कोण तो लास्ट एकदा तुमकां हांव सांगता रामा काणकोणकर तो म्हणी जो राखणदार कसो जीएमसी कोविडाच्या टायमार उबो रावलो आणि लोकांची मडी फुलली तेणी लोकांची मडी जुळयली तेणी त्या कोविडान ज्या टायमार लोकांक कोणाक हात लाय नासलो त्या टायमार रामा काणकोणकर मारियाना बेलेकर रमेश भोवी आमचो मडगोचो कोण तो आमचो चव्हाण कोण नाव सांग म्हाका हेचे दिग्विजय चव्हाण हे सगळे उभे रावले थंयसर हे सगळे उभे रावले आनी गोंयकारांक तेंच्यांनी ते आधार दिलो हो रामा काणकोणकर माझो सामान्य मनीस न्हू रामा काणकोणकर एक योद्धा एक क्रांतिकारी जो आयज गोंय वाचोवपाक भायर सरला आनी तो बरो जावन येतलो आनी आमी हाडटले तेका बरो करून कितें फक्त मागता तुमी भायर सरा तुम्ही जर भायर सरले जाल्यार तेका न्याय मेळटलो आनी तेका न्याय मेळ्ळो जाल्यार तुमकां न्याय मेळटलो आनी तेच्या कडेन अन्याय जालो जाल्यार तुमच्या कडेन अन्याय जातलो तुमच्या भुरग्यांक अन्याय जातलो रामा काणकोणकरा खातीर झगडले जाल्यार हे असले प्रकार बंद जातले आयज सरकार भियारलेले आसा हांव सांगता आयज सरकार भियारलेले आहा कित्याक तर तेंची चूक आसा नाजाल्यार ते रामाक इतले डिस्टर्ब दितले आसले तेंची चूक आसा म्हणून तेंच्यांनी रामाक थंय अजून मेरेन थंयसर न्हिदोवन दवरला की तांकां खबर आसा आमी सांगला रामाक आमी व्हरचे ना रामाक जर खबर आतां डिस्चार्ज दिलो तो परिस्थितीन ना खाट घालतले गादी घालतले जीएमसीच्या भायर तेका बसयतले थंयसर आनी आमी तेका जेवण खाण दितले तुमचे कडेन जायना सपोज जाल्यार कितें आनी थंयच तेका आंदोलन करपाक लायतले ही आमची कापासतात तो हांव मागता गोंयकारां कडेन चड उलयना छातयेन दुखपाक लागले आयज काळाची गरज आसा 40च्या 40 कॉन्स्टिट्युन्सीतल्या सगळ्या लोकांनी भायर सरोन गोंयकारां खातीर आपल्या हक्का खातीर आमच्या शेतां रानां डोंगर न्हंय बांय जे लोक वाचयतात जे राखणदार वाचयतात गोंयचे एक्टिविस्ट वाचयतात तेंच्या खातीर साथ दिवपाची गरज आसा हांव लास्ट म्हणजे एक कळकळीची विनंती आयज म्हाका कित्याक पडला म्हणून सुशेगाद घरा कडेन न्हिदोवन रावो नाका बदल घडोवपाक जाय आनी बदल घडयतलो
जाल्यार गोंयकारांक भायर सरचो पडटलो. देव बरें करूं. हितून मिटींग जातली कार्यालयात आमी हो रामाचो प्रश्न मांडला थंय आनी कितें आतां इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करपाक लायलां. आमी देवा कडेन मागोया राम बरें आयुश्य दिवनी आनी गोवा अगेन्स्ट गुंडाराजी आमी जी संघटना केल्या ही गोंयान जे अत्याचार जातात आनी रामाचेर जो अटॅक जालो ते पळोवन आमकां फुडें सरचें पडलें. आनी आमी आमचो जो मुवमेंट आहा तो गांवांनी व्हरपाचो प्रयत्न करतले आनी गांवांनी आमी जनजागृती करतले. कित्याक सांग रामा वांगडा जें घडलां तशें आनी कोणा वांगडाच खंयच्याच गोंयकारा वांगडा घडपाक जायना. कितें हो आमचो उद्देश. आयज रामाक जेंच्यांनी मारलेलो तांकां 14 days कस्टडी मेळ्ळ्या खंय. पूण आमी जे एक्टिविस्ट आनी गोंयकार आहा ते सॅटिस्फाय ना कित्याक तर हे जे 14 जाण आहात हे पपेट हेंचे आमकां मेन कुणी ऑर्डर दिल्लेली आनी कोणाच्या इन्स्ट्रक्शनाचेर रामाची जी परिस्थिती केल्या आनी रामाक GMCन न्हिदयला तो मनीस आमकां जाय. आमकां मेन मास्टर मायंड कोण जो आहा तो आमकां धरलेलो जाय. आयज गोवा पुलीस 10 दीस जाले रामाच्या बाबतींत जो मेन मास्टर मायंड जो आहा ताका धरपाक अपयशी ठरला. तुम्ही हे अशे जे पपेट्स आहा तांकां धरून केस धाडपाचो प्रयत्न करूं नाका. आमकां आमच्या ज्युडिशरीचेर पूर्ण विश्वास आहा पूण पुलिसांचेर मातसो डावट आसा. कित्याक सांग हेच्या पयलीं नाका जाल्ले घडामोडी जाल्ले आसा आनी सिद्धी नायकाक अजून मेरेन न्याय मेळोना आनी तुमच्या लोकांपासून क्रिमिनल्स पळयले आसा आनी आयज काल पुलिसांकूय मार पडत आसा. म्हणून आमकां तुमचेर विश्वास ना. रामाच्या बाबतींत आमी खंयच्याच बाबतींत कसलेच कॉम्प्रोमायज करपाक सोदिना आनी खंयच्याच बाबतींत कोण स्टेप फाटी घेवचो ना. उलट 10 पावलां फुडें वयतले आनी आमी पुलिसांक परत सांगता इन्व्हेस्टिगेशन बरें करा, सखोल करा आनी आमकां कोण मास्टर मायंड आहा तो आमकां कळपाक जावो. कोण मिनिस्टर आहा जाल्यार आमकां कळपाक जावो. खंयच्या कोल लॉबीचो, बिल्डर लॉबीचो, मागीर कसिनो लॉबीचो, हॉटेल लॉबीचो कोण आहा तो आमकां कळपाक जावो. काय कोण बिझनेसमॅन आहा तो आमकां कळपाक जावो. सो आमी आशा धरता की गोवा पुलीस अजून मेरेन तुमकां टायम आसा थोडो इन्व्हेस्टिगेशन करतले आनी मेन मास्टर मायंड कोण आहा रामाक कोणी जो मारला ताका धरतले. तुमचें कितें म्हणणें आहा? तुमकां कोण जाय? हे जे पपेट धरले ते जाय काय मास्टर मायंड जावो? सगळ्या गोंयकारांक मास्टर मायंड जावो. आयज बॉम्बकारांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा काळजा मानसून की आयज रामा बरोबर ती उबी रावली आनी हांव आशा धरता सगळे गोंयकार रामा कडेन उबे रावतले आनी गोंय आनी गोंयकार पण राखपाक आमकां मदत करतले. देव बरें करूं. म्हाका लास्टली 2 उतरां म्हणपाक जाय. आतां तुमी तांकां जाणटेल्यांक चोयले न्ही ते आईक चोय मातशें कॅमेरा घुंवडाय तेगे एक चोय ही एज तेगेली भायल्यान बोबाड मारपाची वो प्रोटेस्टा उबी रावपाची ती एज तेगेली. लूक एट हर एज. ते कोडे जाता जाल्यार कितलेशे यूथ आहाय आमगे गोंयांत तेंकडेय जाता. ही एज तेगेली घरा कडेन सुसेगाद बसपाची बट गोंयकारा पासत तो ती चिंतता आनी आमी एक्टिविस्ट भायल्यान येवन बोबाड मारता बेस्ते मारता गोंय सांबाळपाक. आयज म्हाका एक बरें दिसोलें हर्षा कमी म्हाका बरें दिसोलें शी इज अ टीचर बाय प्रोफेशन. Suppose she being a professional teacher, a teacher जावन सुद्धा आपण मुखार येवन हे इश्यू बद्दल जे बारीक बारीक इश्यू घेता व्हडले इश्यू घेता बिनासतना फियरलेसली शी कॅन कम अहेड जाल्यार आमगेले कितलेशे गोंयकार ही बायल मनीस जावन जर मुखार येवपाक शिकवता जाल्यार द वे यू सेड that which bottle I'm getting inspired. I got inspired by you. So so I was inspired by her that she came forward, she spoke on behalf of Inga Alloli, Hajir Alloli and amge gonkara pasot je tere korpak shekta zalar ata kitlishi bail muncha hai kitlishi youth hai chodwa तांकां हांव सांगूंक सोदता मुखार ये. वी आर एज इक्वल एज मेन. आमी सकल ओ ना ते दादूल मनीस तेंकडे झगडपा जाता ना. वी आर एज इक्वल एज मेन
एंड आमी बायल मनशां जेन्ना मुखार येता, तुमी घरा कडेन देखून चोयलां आसतलें, जेन्ना घोव बायलां आसतात आनी बायल उलयता घोव मागीर तोंड पडटा. So here also, when we as women come out and raise our voices against these illegalities and corruption that's happening in Goa, जे आहाय न्हू सरकाराकू ते तोंड पडले. आमचे सो बायलो मुखार येल जाल्या, we have to be like howling wolves to save Goa. So thank you, Dukha. It was nice of you to come ahead and talk. Thank you. तुमच्या समोर येता रामकृष्ण जन्मी. नमस्कार. देवाक नमन करून तुमच्या सगळ्यांच्या हांगासर स्वागत करता. गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज हो मुवमेंट गोंयभर सुरू जाला. कारण आज गोंय आमकां गोंय म्हटल्या बरोबर सगळें शांत सोबीत सुंदर अशें गोंय आमकां म्हटलें पळोवपाक मेळ्ळें. पूण गेलीं कांय वर्सां आमी पळयतात की एक दीस असो ना की खून आनी बलात्कार आनी अशे गुंडागिरीचे इन्सिडंट घडटात. आज जे आमचे एक्टिविस्ट सेफ ना, हे एक्टिविस्ट जे आसात ते लोकां खातीर काम करता, हे गोंय वाचोवपाक काम करता. आतां आमच्या पोर्जीन आपले मनांतले जे कितें खळखळे आसा ते व्यक्त केल्ले आसात. आमी शंकरबाब जे गोंयभर जे लोकांक जागृत करतात ताका लागून आमकां बी खूब इन्फॉर्मेशन बरे तरेन मेळटा. भावानो, हे खरी दुखद गोश्ट घडटात आनी बेजिकली रामा काणकोणकर हो मूळ गोंयकार आसात आनी मूळ गोंयकाराचेर हेंच्यांनी घालो घातलेलो आसा. तर मातसो वेगळो उलयतात. आज तो एसटी समाजांतल्यान येतात. एसटी समाजांतल्यान येता म्हटल्यार आमचे एसटी समाजाचे 4 आमदार आसात. ह्या आमदारांक खरें दुख्ख जावपाक जाय आशिल्लें, दुख्खाचो तांकां प्रत्यय येवपाक जाय आशिल्लो. पण ते न जाता हे आज झगडत जातात, तेचेर चिखल फेक करतात आनी हो कसो वायट आनी तो कसो वायट करून हांगासर जे एटेन्शन जे गोंयचेर अत्याचार जाला, जे लोकांचेर जे अन्याय जातात तो डायवर्ट करपाक हे आमगेले जे 4 मिनिस्टरांतले 2 मिनिस्टर झगडत येतात. खरें खेदाची तर एक दुख्खाची गोष्ट आसा की ज्या समाजान दुख्ख घडलां ते हांगासर झगडपाक फुडें सरलेले आसात. भावानो, हे जे लोक आसात म्हणजे सगळे गोंयकारांक रिक्वेस्ट आसा की हे जे 2 रमेश तवडकर आनी गोविंद गावडे झगडटा हे गोंयकारांचे मन ते डायवर्ट करून हे पक्के करपाचो तांचो डाव आसा. आमच्या प्रियोळांत सादारण एक 64% एसटी समाजाचे लोक आसात आनी हे लोकांक हांव प्रियोच्या लोकांक सांगूंक सोदता आनी गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता, हे जर एसटी समाजांतल्यान येयल्यात तर ह्या लोकांचे एसटी समाजा खातीर कांयच कॉन्ट्रिब्युशन ना. हो गोविंद गावडे जो मोठ्या झगडटा, जे रामाचेर अत्याचार जातात आनी ह्यो चोटी चिकलफी करता, हो गोविंद पयलीं हो एसटी समाजाची जेन्ना आमी अवेरनेस करताले 2001 2003 रिकॉग्निशन मेळ्ळें तेन्ना हो गोविंद गावडे आमच्यो खुर्च्यो आनी आमकां मिटींग घेवपाक दिनाशिल्लो. तो गोविंद गावडे 2001. दुसरें म्हटल्यार तो गोविंद गावडे अकस्मात 2011 ज्या रमेशान रॅली काडली गोंयभरांत BJP सांगता म्हणून ह्या समाजाची मतां घेवपाक, तेन्ना हो गोविंद गावडे जॉयन जालो आनी हो गोविंद गावडेन ते एसटीचे एक आपूण व्हडलो लिडर म्हणून लोकांची एसटी मतां घेवन आज आमदार जाला. सो दुसरो जो म्हणलो तो रमेश आसा. रमेशाचें कितलें कॉन्ट्रिब्युशन, एक मिटींग घेतली काणकोण जाल्यार बाकी सगळें कॉन्ट्रिब्युशन हेजें कांयच ना. जे लोक 81 पासून ते 64 जे प्रयत्न करताले ह्या समाजाक रिजर्वेशन किंवा रिकॉग्निशन मेळपा खातीर, तेतूंतल्यान ना गोविंद ना रमेश आनी ना तो प्रकाश. उलट प्रकाश जो वेळीप आसा, जो आमदार आसतना मिनिस्टर आसतना आमकां हे एसटी रिजर्वेशन किंवा रिकॉग्निशन नाका म्हणून हो प्रकाश झगडटालो. आज प्रकाश वेळपानूच हे सगळे 3-4 एसटी समाजाची पदां घेवन आपले एन्जॉय केल्ले आसात.
जो गोविंद एसटी समाजान विरोध करतालो तो आज मिनिस्टर ट्रायबल मिनिस्टर जावन प्रचंड पयशाचे भ्रष्टाचारान पयसो खाल्लो आसा. म्हणजे माझ्या गोंयच्या भावांक म्हणजे विनंती आसा, हे तुमचे लिडर न्ही, ह्या तिगांनी किंवा चौघे जे आसा तेंच्यान तुमचें कांयच कल्याण करुना. वेरेज ह्या लोकांनी गोंधळ घालून 2003 रिकॉग्निशन आमकां एसटी मेळोन सुद्दां 2011 आंदोलन करून ह्या लोकांनी ह्या आमच्या समाजाच्या 2 भुरग्यांचो बळी दिल्लो आसा आणि ते बळी दिवन आज सत्ता काबीज केल्ली आसा. म्हणजे हेंचो हिस्ट्री जी पळयताले हे लोकांक बळी करतात आणि सत्ता घेतात. म्हणून म्हाज्या एसटी बांधवां सगळ्यांक विनंती आसा की हे तुमचे लिडर न्ही, हे तुमकां खावन उडयणारे लोक आसा. कारण आज जे आंदोलन चल्लां, जे बोवाळ चल्ला गोंयांत, तो फक्त एसटीच्यो जमनी आसा मोठ्या मोठ्या प्रमाणात. त्यो जमनी खावपाक सोदतात. आज IIT प्रोजेक्ट आणि कसले प्रोजेक्ट, मेगा प्रोजेक्ट सगळ्यो जमनी खावपाक सोदता आणि ह्यो खावपाक सोदता. आणि आमचे एक्टिविस्ट जे गोंयचे एक्टिविस्ट आसा, पोलजे आसा, सप्रेस आसा, मारियन आसा, अशी जी भुरगीं आमगेली झगडटात, तांकां हे डायवर्ट करून तांकां विरोध करपा खातीर हे लोक आसात. म्हणजे म्हाजें आज एसटी बंद हांगा आसपाक जाय आशिल्लें, ते कोण चडशे दिसनात. तरी पण हांव गोंयच्या ह्या मिडिया माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट करता, ह्या आंदोलनात तुम्ही सगळ्यांनी एक्टिव्ह जावचे पडटले. कारण आज जर तुम्ही भायर सरले ना जाल्यार केन्नाच तुमकां न्याय मेळचो ना. कारण चडशें गोंय हेंच्यांनी सोंपयलें आसा, थोडेशें उरलां ते राखपा खातीर तुम्ही सगळ्यांनी भायर सरचें. आणि ज्या आमच्या एक्टिविस्टांचेर जो अन्याय जातात, जे गोंयकार झगडटात, तांकां स्ट्रेंथ दिवपाक आणि हे गोंय फुडले पिळगेर राखून दवरपा खातीर आमी सगळ्यांनी वावुरचें अशें म्हाका दिसता. देव बरें करूं. तुमच्या मुखार येयला रामाक न्याय मेळून दिवपाक. रामाक जर न्याय मेळ्ळो जाल्यार आमच्या एसटी समाजाक न्याय मेळटलो आणि एसटी समाजाक न्याय मेळटलो जाल्यार तो गोंयाक न्याय मेळटलो. रामा बरोबर हांवें फाटले 1 वर्स काणकोण सारकिल्ल्या भागांत काम केलें आणि तेन्ना म्हाका दिसलें की आमचो समाज खरोखरूच कितले दुख्खान आसा आणि कितले अडचणीन आसा. आणि त्या दिसा हांवें ठरयलें की आतां उरलेली म्हाजें जें आयुश्य आसा जितले पर्यंत जाता तें हांवें समाजा खातीर काम करचें. सो आयज जर हांवें गोंयांत वेगवेगळे कडेन नजर मारली, कारापुरा सारकिल्ल्या गांवांत थंयसर लोदा म्हणून नांवाचो प्रोजेक्ट येता आणि थंयसर एकूण 200 एसटी बांदव अफेक्ट जाता. तशेंच चिमला 200 बांदव एफेक्ट जाता असो अंदाज. तसोच 900 प्रोजेक्ट. काल आमी कोडार हांगा गांवांत गेली, थंयसर 200 बांदव आमचे एसटी तळमळटात. तेन्ना हे सगळे कडले 200 जमोन आमकां 1000 एकठो येवन आमकां प्रत्येक गांवांत लढत दिवचो पडटलो. आमचे जे पॉलिटिकल रिप्रेझेंटेटीव आसा तेंचे कडल्यान तर आमी आशा सोडलेलीच आसा. सो खास करून अशें मागता की खास करून आमची एसटी महिला ज्यो आसा ती खूब तांक दवरता आपल्या आंगांत. कित्याक तांकां आपल्या घरकारा बरोबर तशेंच शक्तीचें काम करचें पडटा. आतां आमचे कडेन एकूच उपाय आसा आनी तो भोंवकारांक खबर आसा. हांव टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान, मिडियाच्या माध्यमांतल्यान भोंवकारांचो लढो पळयत आसा. आनी जशी भोंवची आई जशी पोट तिडकीन झगडटा, त्याच पोट तिडकीन सगळ्या एसटी महिलांक आमकां येवन आमच्या न्याया खातीर आमकां उबें रावचें पडटलें. आनी हो न्याय जो आसा पळय तो मागता आसतना कोणाक भिवपाची गरज ना. हे आमी जे करतले ते सगळे आमचे फुडले पिळगे खातीर करतले. त्या खातीर सगळ्या महिलांक आमी महिला म्हणून फाटल्यान रावपाची कांय गरज ना. जशें हांवें सांगलां, आमी दादल्या बरोबरूच ताक दवरता आमच्या भितर. सो ती ताक वापरून आयज ज्या गांवांनी हो अन्याय चल्ला त्या गांवांनी आमकां वयचें पडटलें. आनी आयज पळयता आमकां खंय तरी सगळ्या गोंयकारांक दिसपाक लागला की हे एक्टिविस्ट फुडें रावला म्हणजे नक्की कितें तरी बरें जातलें. हो विश्वास एक्टिविस्टांनी मेळयल्लो आसा. पयर हांव प्रोटेस्टाक पार्टिसिपेट जालें तेन्ना खूब बरें दिसलें की एक बऱ्या कामा खातीर हांव भायर सरलां. एक अद्भुत शक्ती म्हाका दिसली. आनी म्हाका खास करून प्रताप भाईचें सांगचें अशें दिसता, ते आमचे गांवचे, ते म्हाका पणजे प्रोटेस्टाक मेळ्ळे आनी पुरबायेन सांगपाक लागले आपल्याचेर एक दाणो पडलो म्हणून. कळ्ळें? सांगपा फाटलें रिजन कितें, जेन्ना तूं न्याया खातीर झगडटा तेन्ना ते दाणो सुद्दां पडलो जाल्यार इतली पुरबाय आनी इतलो अभिमान दिसता. सो ह्या अभिमाना खातीर आमकां सगळ्यांक एकठांय येवचें पडटलें. आनी जेन्ना हे एक्टिविस्ट किंवा आमी फक्त मिडियाचेर शंकर पोलजी उलयता तेका बरें दिसता, बरी तिडक येता आमकां आनी मागीर दुसऱ्या दीस ती तिडक थंड जाता. किंवा हे एक्टिविस्ट पिडॉल बाय उलयता, हांव पिडॉल बायाक खूब इन्स्पायर करता. म्हाका दिसता सदांच तेज्या भशेन उलोवचें अशें म्हणून. ते 2 दिसूच आमकां तिडक येता आनी ती मागीर थंड जाता.
आता जेन्ना हे एक्टिविस्ट उभे रावला ते फक्त 10 जाण रावन हे काम चलचें ना. एक्टिविस्टां फाटल्यान आमकां 2-3 हजार लोकांक उबे रावचे पडटले जेन्ना जेन्ना हो अन्याय जाता. सो ओमकार गांवान ऑलरेडी ते लढो लढटा. तशेंच तेणी बाकीच्या गांवान एसटी समाज जंयसर बाधीत जाल्लो आसा तांकां तेणी मदत करचें. तशेंच इतर गांवांचे जे लोक एसटी समाज आसा जेन्ना जेन्ना समाजाचो अन्याय जातलो तेंच्यांनी फुडें रावचें सांगून 2 मिनटां. माझे नाव प्रताप नायक माड्रोळच्यान. तुमकां खबर आसतली रामा नायक हो आमचो एक कोण गुंडा न्ही कोण न्ही वयल्यान सोशल वर्कान आसलो. तुमकां खबर आसतली 2 वर्सां पयलीं बाणस्तारी एक्सिडेंट जाल्लो तेन्ना रामा नायक शंकर पोलजी आमचो मारियान सगळे आयिल्ले आनी 3 दीस ते शोधान आसले. ते खंयच्यान खंय गेले ते कोण एक्सिडेंट जाले ते पार्टी नंदनवनान गेले. सगळे रामा शंकर पोलजी सगळे आमी थंय सोदताले. इतलो रामा लोकांक लागून वावरपी मनीस आनी हेजेर हो एटॅक जावप म्हणल्यार सारकी दुर्दैवी गजाल. अशें जावपा जायना. एक्चुली हांव स्पीच दिवपाक नासलो पण मजबूरून दिवची पडटा. तेजेर तो एटॅक जालो तो पळोवन दोळ्यांनी तुका येवपाची. आमच्या कडेन भोवपी भुरगो तो बापडे अजूनय उजव्या दोळ्यान दिसना. ही आतां सिद्धी नायकाची केस एक 2-3 वर्सां पयलीं जाल्ली. तेका रेप मर्डर करून ती पॉक केस तशीच रामाची करपाक सोदपाचें दिसता म्हाका. पूण आमी सगळ्या गोंयकारांनी एक जावन हे अशें जावपाक दिवपाक जायना नाल्यार हांकां पचत रावतलें. रामान कोणाक 2 पयशे गावना. कित्याक तेका असलो मार हो फक्त लोकांक आमकां लागून झगडटा म्हणून. तुम्ही जाणा आसतले न्ही 2 वर्सां पयलीं एक्सिडेंट जाल्लो बाणस्तारी एक बायलेन मर्सडीज 3 जाणांक मारून उडयल्ले. तेका लागून रामा शंकर पोलजी मागीर प्रतिमा आनी तारा केरकर सगळीं आसले आमी सगळे रामा शंकर आनी आमी 3 दीस वावरताले तांकां सोदपाक. इतलो रामा बरो लोकांक लागून जीव घालपी आनी असल्या मनशाक तुमी मारप सारकी दुर्दैवी गजाल ही. आनी हे पचपाक दिवपा जायना. आमी सगळे गोंयकारांनी एक जावन ताका सपोर्ट करपा जाय. पळय देवा कडेन मागता आमच्या माळशे कडेन मागता. माळशेचो प्रसाद जर ताका व्हरून पयर दिला अभिशेक केला जायना बेगीन रिकवर जावं म्हणून. आनी आतां हे सोदून तांकां मेन सूत्रधार सोदपाचें पोलिसांचें काम आनी तेंचे म्हाका दिसता पॉलिटिकल दबाव आयला त्या लागून ते कांय इन्व्हेस्टिगेशन फुडें करपाक सोदना. ती कसली आतां हो लॉ एंड ऑर्डर कांय कळना. हांव ताका सगळे आमच्या गोंयकारा कडेन भुरग्यां कडेन जाणटेल्या कडेन नेणटेल्या कडेन सगळ्या कडेन मागता आमी सगळे एक जावन रामाक सपोर्ट करपाचो आनी हे पचपाक दिवपाक जायना. असो ताका मारला ब्रुटली मारला तो दोळ्यांतल्यान दुकां येता त्या पळयतकीर. देव बरें करूं. जय मालसा.